भक्ती तुका नावडटा सोमिया दिनवाशी काजार उपकार मानता जिणेंत आमच्या तुज्या वेची देण्यांक सोम्या कितें पाटी आमी दी मोगान तुज्या सोम्या आमकां तुवें पोसलाय राखलाय दयेन तुज्या काळजान मनान आमकां तुवें एकवटायलाय भगवान क्रिस्ता जेजूच्या भक्तीन उर्बेन तुका नावडटा सोमिया दिनवाशी काळजान उपकार मागता जिणेंत आमच्या तुज्या वेची देण्यांक सोम्या कितें पाटी आमी दी. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जर तर आमी बाचा बी जोडी जाय तर परतून आमी जल्मा जाय. जर तर सोडवण आमकां लाबा जाय तर उदकांत आनी उज्यांत आमी परत जल्मा जाय. ही जावन आसा शिकवण जेजू क्रिस्तान आयच्या वांजेलांत निकोदेमासा दिवची. त्याच पवित्र स्थानांत आमी पात्र घेतला, त्याच उदकांत आनी त्या उज्यांत आमी पात्र घेतला आसता. मागीर आमी आमच्या जिविताची हर एक दीस त्या देवाकच खालती मान घाल देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवनचे भाग तो आमकां दिवन दी म्हणून आमी मागया. आमी केल्ली सर्व उणेपण आनी सुखी देवाच्या मुखार आमी दवरुया. ताज्या बोगसणे आमी मागया. नितळ आनी निर्मळ काळजान आयच्या मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सांगता वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसून भगिनी सुदां संवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करा म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमचे कागद करू आनी आमची पातकां मोगसून आनी आमच्या ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काबूत कर, सोमिया काबूत कर, क्रिस्ता काबूत कर, क्रिस्ता काबूत कर, सोमिया काबूत कर, सोमिया काबूत कर. प्रार्थुया. ससनाच्या ककळदरा देवा, वर्सान वरस पास्काच्या परबे वरवीं तुजे परजेचो भावार्थ तूं जिवत करताय. आमकां तुवें दिल्ले कृपा वाडय आनी असल्या नानणांनी नितळ जाल्या. कोणा आत्म्या वरवीं आमकां नवो जल्म मेळ्ळा आनी कोणाच्या रक्तार आमची सोडवण जाल्या ह्या विचारांत फावो ती समजणी आमकां मेळो. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. भवरतासो तो मेळ एक काळजाचो आनी एक मणासो जालो. तांचे मदें कोणूच खंयचीय एक वस्तू आपणाची म्हणून लेखिनातलो, कित्याक सर वस्तू ती एकामेका वांटून घेताली. धर्मदूत व्हड समर्थेन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणाक साक्ष दिवन आसले आनी लोक तांकां व्हरत्या मनान लेखतालो. तांचे मदें गरजेवंत म्हणलो खुनी नातलो. भूंय बाट आनी घरदर आसलेली आपणाचें पुरा विकून मेळ्ळलो दुडू हाडून धर्मदूताच्या पांयां सरशी दवरतली आनी धर्मदूत हर एकल्याक ताचे ताचे गरजे तिकीत तो वांटताले. अशें जेजू नांवाचो सिप्र गांवचो एकलो लेवीत आसलो आनी ताका बार्नामास म्हूण धर्मदूतांनी आनी एक नांव दिल्लें. आनी आपलें शेत विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू हाडून धर्मदूतांच्या पांयां तळा दवरलो. देवाचे उतारये. देवाचे उडोपकार. सरेस्वर राजा मायमेन तो नेसला. सरेस्वर राजा मायमेन तो नेसला. सरेस्वर राजा मायमेन तो नेसला. पदवेची आंगवस्त्रां तो नेसला. अधिकाराचो पाटो ताणें पेंगटाक बांदला. सरेस्वर राजा मायमेन तो नेसला. पृथ्वी तुवें तीर केल्याय ती बिलकुल हालची ना. आरंभातावन तुजें सिंहासन घट उबें आसा. ससनातावन तूं आसाय. सरेस्वर राजा मायमेन तो नेसला. तुजें उतार सरेस्वरा केदींच आलाना बदलाना. संवसार सरासर तुज्या घरांत पंगतली पवित्राय. सरेस्वर राजा मायमेन तो नेसला. Alleluia, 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 Alleluia. मनशा पुताक ऊंच उबारूंक जाय अशें ताका सतपंताल्या हर एकल्याक सासणीक जिणी मेळच्या. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसम्या. जेजून निकोदेमा लागीं म्हळें, तुमी परत्यान जल्मा जाय म्हूण हांवें सांगलें म्हणून आजा पावनाकात. वारें आपणाक खुशी आसा तें वळटा, ताजो आवाज तुका आयकता, तरी पूण तें खंय तावन येता आनी खंयसर वेता तें तूं नेणाय. पवित्र आत्म्या वरवीं सलमाल्ल्या हर एकल्यांकी अशेंच घडटा. निकोदेमान विचारलें, हें सगळें अशें जावचें म्हणल्यार कशें? जेजून ताका जाप दिली, इस्रायलांत एक शिकोणदार तूं, तरी ह्यो संगती तूं नेणाय मू? सतच हांव तुका सांगता, जें कितें आमी जाणा आसाव तें आमी उलयता आनी जें कितें आमी पळयलां त्या विशयांत आमी साक्ष दिता, तरी पूण आमी दिता ती साक्ष स्विकार करूंक मात्र तुमी तयार नात. संवसारी संगती विशयांत हांव उलयतना तुमी म्हाका सत्मान दिनात, तरी सर्गींच्या संगती विशयांत हांव सांगीन जाल्यार कशें तुमी म्हाका सत्मानतल्यात? सर्गींत थावन देंवोन आयलेलो मनशापूत शिवाय हेर कोणीय चडोवन सर्गीं चडोवन गेल्लो ना. जशें मोयसेन अरण्यांत सोरपाक उबारलो तशें मनशापुताक उंच उबारूंक जाय. तवळ ताका सतमंतल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलाचो उल्लेख आनी सन्निवेश जावन आसा. निकोदेम एक सुदेवाचो एक लिडर जेजू लागीं येवन राती येवन कोणाकय कळनाटले वरी येवन जेजूची शिकोवण आयकता आनी सर्गी राजाक वचत जाय तर हांवें कितें करीत जाय म्हणल्यार सवालाक जेजू क्रिस्त जो हांव बरयल्लो वांजेल अध्याय 3 ह्या विशयांत उल्लेख करचे आमी पळयता. जेजू क्रिस्त सांगता परत आमी जल्मा जाय. परत जल्मोचें जाल्यार कशें सवाल निकोदेमासाचें. जेजू क्रिस्त निकोदेमासाक आनी सांगाताल्या शिसांक सांगता परत जल्मोचें म्हणल्यार पवित्र आत्म्या तावन. पवित्र आत्म्या तावन जल्मल्ल्या करीत आमकां सासणीक जिवीत लाभचें ना. तर पवित्र आत्म्यान आमी जल्मोचें जाल्यार कशें? पवित्र स्थान घेतलो हर एकलो व्यक्ती तो परत जल्मता. एक भुरगें जल्मतना तें आवयचें आनी बापायचें भुरगें, पूण पवित्र स्थान घेतल्या उपरांत तें भुरगें देवाचें पोसकें भुरगें जाता आनी इगर्ज मातेचो एक सांदो जाता. सांगाताच जेजू क्रिस्तान बसयल्लो तो पराकलीत वा पवित्र आत्मो आपणाचें दायज जावन स्विकार करता आनी ताज्या उपरांत पवित्र आत्मो त्या व्यक्ती सांगता पवित्र स्थान घेतले व्यक्ती सांगता रावता. आनी अशें पवित्र स्थान घेतलो हर एक व्यक्ती एक नवी रचना जाता. जर तर आमी पवित्र स्थानाची ती रीत उडासाक हाडची तर पवित्र स्थान वा उदक त्या भुरग्याचेर वतले उपरांत याजाक वा माणयारी पवित्र स्थान दिवचो. एक धवो वस्तूर वा धवो कुडको हाडून त्या भुरग्याच्या वयर दवरता आनी सांगता आज तूं नवी रचना जालाय. आनी अशें हर एक व्यक्ती पवित्र स्थान घेतिल्लो नवी रचना जाता आनी देवाक सारकें मेळोवंक वा देवान बसयल्ल्या प्रमाणे एक बरो मनीस जावन बदलता. त्या देखून जेजू क्रिस्त निकोदेमसाक सांगची ती उतरां पवित्र स्थानांत संपूर्ण जातात आनी पवित्र स्थाना द्वारे एक नवो जीव आमा सर्वांक लाभता. आनी पवित्र स्थान घेता आसतना आमची आवय बापूय आमच्या खातीर वा आमच्या भुरग्यां खातीर आमी होच भावार्थ आमी पासारता. भावार्थ जावन आसा जेजू क्रिस्त वयर. जेजू क्रिस्तचो सोमी आनी सोडवणदार म्हणून पवित्र स्थानांत आमी पातयेता आनी उक्त्यान ती ती उतरां आमी पासारता. आनी हर एका वर्सा पास्कांच्या फेस्ताच्या राती ही उसारणी आनी बसवण्यो परत परत आमी करता. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी, आयच्या वांजेलाची निमाणी उतरां जेजू क्रिस्त सांगता जशें अरण्यांत मोयसेन सोरपाक उंच उबारलो आनी सोरपाक पळयले सकडी बाचाव जाले आनी तशेंच मनशापुताक उंच उबारची गरज आसा. जेजू क्रिस्ताक पयलेंच कळीत आशिल्लें कसलें मरण तो पावतलो आनी कसलें मरणा निमती संवसाराक सोडवण फावो जातली. पास्कांच्या काळार आमी आसा आनी जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनरुज्जीवनपण ह्या विशयांत आमी चड आनी चड नियाळ करता आसता देवाचो आदार आमी मागया. ही पवित्र सता आमी मानून घेवन त्याच देवाच्या आशिर्वादांत आमी वांटले जावचे भाग तो देव आमा सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया. कानिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिताव त्यो तुका, भक्ती पोलासो कानिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो करतो बापा, स्वीकार तुमकां बापा. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदुदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमणीक आमच्या आनी एका पयसुच्या देवाक सर्वेस्पर मानूंक दी. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या आख्या कुटुंबाची देणी मायपासान मानून घे. पवित्र स्थानांत आमकां नवें जीव मेळ्ळा आनी सगळीं आमी तुका बाप म्हणून उलो करता. आनी ह्या यज्ञा वरवीं आमकां आमा समेस्तांक तुज्या ससनाच्या सुखांत वांटो दी म्हूण मागता, तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमचे काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देर वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरुकाळी आमी तुका वाकणू फावो, पूण आदीर करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेचे किर्तनी वाकणी वर्त्या दाबाजान आमी करची, कित्या जेजू जालो आमचे पासकांचे बले. ससनाक जिविताक जल्मली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावार्थांक उगडली दारां सर्गींची. आमा पातक्यांक ताज्या मरणान मरणांतली सडवण फावो जाता आनी सगळ्या पुना जिवनपणान सगळ्यांक नवें जीव उपसाता. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचो सर उदळबार निरंतरे गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय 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 जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उंचगी तुका जय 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 जय, उंचगी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोद समर्पूंची. त्याच परी चव्हाण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससने कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशा बसोत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोणावरवीं तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणास आनी पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेचे काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेला आमकां सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे येजाकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमुखांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूद कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांवकार मोरये देवाचे माये सांगती बगेवन धर्मदुतांनी सरकळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनात. आमेन. आमच्या सोडोंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेना बक्षिता तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायट विघ्नांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार दया पूण ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गींचें बागान आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्या राजवतकी पदवी आनी महिमा तुजी सश्वास. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेली. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपोवणें मेळिल्ले आमी सर्व सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू, तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. सोम्या तुका सेवकत रेखता येण्या तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका हांव वासिता जिवीत म्हजें समर्पिता जीवो उंडो तूं जिवीत दिवसो जिवीत आमचें तूं नंदन कसो सासणी सुखा व्हरून पावसो सासणी सुखा पावसो सोम्या तुका सेवकत रेखता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता स्वागत तुका हांव वासिता जिवीत म्हजें समर्पिता. प्रार्थुया. सर्वेस्पराची व्या देवा, पुन्हा जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी सदांच घेतल्यान ह्या संस्कारा वरवीं तीर जाल्लें नवें जिवीत आमचे भितर निरंतरी वाडत वचूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Veta, veta, sumia, tu suspiri घेता. गाता गाता सुमिया, तुजी सजाय हांव मागता. तूंच म्हजो दिरादार, तूंच म्हजो सांबाळणार, तूंच म्हजो दिरादार, तूंच म्हजो सांबाळणार. वेता वेता सोमिया, तुजो स्पिरीत हांव घेता. गाता गाता सोमिया, तुजी सजाय हांव मागता. मुखार पुता सोवे, हांवकार मरे आशिर्वादी आमकां. भगिनी क्रिस्ताची कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.